मोगाचो येवकार. ह्या आमच्या ल्हानशा नातालाच्या प्रोग्रामाक हांव एलिना मिनेझीस आणि हांव एल्विरा काल्वारो. ह्या आमच्या ल्हानशा प्रोग्रामाक तुमकां सगल्यांक माई मोगाचो आनी उनवनीत येवकार दिवंक आतां आमची भयण एफिना फारियाक आपयता. आम्ही नातालाच्या काळात आसा. नातालाचो काळ जेजूच्या जल्माचो काळ. आयज आमी उगेची भावा भयणां हांगा आजीर जाल्या. संस्कृतीक कार्याक वांटो घेवन आमी तुमकां सगल्यांक फादर आयवो, फादर पाश्कवाल आनी आमच्या गांवच्यो सिस्टरी आनी आमच्या PPC मेंबर्स कॅट टनावान हांगा आजीर जाल्ल्याक माई मोगाचो येवकार. बरें मामी कोत्ता. तें बरें मोबायलार आसा आनी म्हाका वयर सोडून साफ करूंक लायता. म्हाका म्हजें लिसांव आसा. तुमकां क्रिसमस सेलिब्रेशन करूंक नाका कितें? बरे भाशेन घर न्हिटूंक, बरे भाशेन घर हें करूंक आनी बरे भाशेन खुशालकायेन आमी रावंक तुमकां खोशी ना कितें? मामी सगळे रेडीमेड मेळटा मगे. हांव ऑर्डर करूं? ऑर्डर सगळ्याक ऑर्डर करूंक सोदता. पयर तुका हांवें म्हाका एक बरें मोचे आनी पॅन्ट ऑर्डर करूंक म्हणल्यार तूं करी नासलें मुगो. सायबा बोगस हे आतांच्या भुरग्यांक कितें जालां म्हूण देव जाणा. कसलेंय काम कर म्हणल्यार फकत मोबायलाचेरूच दिसतात. दोनपारचे मातशें आड पडटलें म्हणल्यार देराची बेल वाजता. देर उगवल्यार ऑर्डर आयल्या. न्हिदूक बसून सुसेग ना. ग्रॅनी मातशें ओगी राव हां. तुका समजपाचें ना तें. तूं ओल्ड फॅशन. ओल्ड फॅशन रे बाबा. ओल्ड हाडून सगळीं घरां नेटयतात मरे. कितें संबयल्या पयल्या वस्तून ही एक आसा. अरे सालांत भितर सरल्यार आदली ती धोणां
कोळशे भाणा आदली ती वॉल्तेरां बाटल्यो आणि भुरला होलान सगळी दवलोली दिश्टी पडटात मरे. आगे तांकां एंटीक म्हणटात. एंटीक ते एंटीक. हा एंटीक एंटीक वस्तू मात जाय दिसता. एंटीक मनशां मात नाकात. मातशी ओगी राव पळया. म्हजी बरी गेम जाताली ती तुमच्या खबरांनी हांवें बोलतेच कितें केलें. बाय मेरी कुसवार केन्ना कोतेलें गो. कुसवार कुसवार म्हटल्यार कितें. आगो कुसवाड म्हणल्यार नेवऱ्यो दोदल बिबीक कोरमला घोस ह्या सगळ्या खावपाच्या कानाक कुसवाड म्हणटात. ते ऑर्डर करचें सगळे मेवता ऑनलायन ताका कुसवार म्हणटात. आगो ते आमचे शेजारचे लिना ताचो देडी मेला न्हय गो. मागीर ताचो डॅडी मेल्यार आमकां कितें कर म्हणटा. तांगेर कितेंय तरी धाडूंक जाय. ती दुखात आसात न्हय. आगे माय तूं त्या भुरग्यांक कित्याक बेजार कोत्ता. मागीर तूं म्हणटाय ती आपल्याक रेस्पेक्ट दिनात म्हूण. ना गो बाय तांगेर कितेंय तरी धाडूंक नाका. आतां तसलें कांयच ना. आदले पदेर मेले आनी उंडेय बी कबार जाले. येतलो देंवचार आनी कळटलो संवसार. पुरो पुरो दवर तुझे. हो पळे म्हजो धाकटो नातू केन्ना तावन मोबायलाचेर बसोन आसा. रडटा म्हणटच जेवना म्हणटच मोबायल दितात आनी मागीर आयकोना म्हणटच फादराशी येतात. फादर म्हजो भुरगो आयकोना ताचेर मातशें मागणें कर म्हणटात. फादर बाबडे मागणें करता पूण घरा येतच तेच पोतून स्टार्ट जाता. आमच्या भुरग्यांक आमच्या तेंपार आमच्या भुरग्यांक आमी बरे देव बिरांतीन वाडयलोली. ती रडटात तेन्ना आमी ती आदली कातारां. कावल्या कित्याक रडटाय दारान कोणूय मारीत तुका फारान. म्हज्या पोतीची खबर हालय तर तुवें उडोन वच रे बोऱ्यान. ही कातारां म्हणटाली आनी धाकट्यो धाकट्यो सुण्याच्यो कोंबयाच्यो खबरो सांगताली. भुरगीं काय बरी खुशाल जाताली. वेळार मागण्याक हाजीर जाताली. ही भुरगीं आतां तेरसाच्या वेळार मोबायल घेवन बसतात. टीव्ही पळयतात. कितें म्हूण करपाचें दुनिया ह्या भुरग्यांक. तूंच तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. काय बरें आमचें आदलें जिवीत. आमी एकामेकागेर वचून कुसवाड तयार करताले. दुखाच्या घरांत आमी कुसवाड धाडटाले. आमच्या हातांनी धाकटुलोसो गोटो कोत्ताले. नोकेत्रां लायताले. आतां सगळे ऑनलायन ऑर्डर करतात. ही आतां भुरगीं कोत्ता ते सोंसपाचें न्हय सायबा. गॉडफ्री हे पळय म्हजें बरें दिसता डेकोरेशन. फ्रिडा तुझें बरें दिसना. तुजें बरें दिसना. तुझें बरें दिसना. तुजें बरें दिसना. तुझें बरें दिसना. तुजें बरें दिसना. कितें जालें आनी कित्याक तुमची जोगणी. मामी हें डेकोरेशन बरें दिसता न्हय. ना मामी ताचें बरें दिसना. दोगांयचें नाका. ह्यो फावटी आमी कांयच ऑर्डर दिवचें न्हय. आमचेंच डेकोरेशन आमी तयार करचें. बेस्ट ऑफ द बेस्ट. आमच्यो कितल्योश्यो ड्रिंक्साच्यो बाटल्यो थंयसर आसात त्यो तांचें आमी बरें डेकोरेशन करुया आनी कचरोय बी जावचो ना. बरी येवजण तुजी. आनी फाल्यां सांजे आमच्या कॉपेलांत कुमसारां दवरलेलीं आसात. मेरी तांकां तयार कर कुमसार जावंक. आनी आमी सगल्यांनी बरे भशेन कुमसार जावन जेजूक आमच्या काळजान येवकार दिवंक तयार जावया. सगळी भायलीच तयारी केली म्हूण जायना. जेजू गोट्यात न्हय पूण आमच्या काळजान रावंक सोदता. आसात तुमी तयार ताका तुमच्या काळजान जल्माक हाडूंक. कुशाल बोरी नाताल तुमकां. कुशाल बोरी नाताल तुमकां. कुशाल बोरी नाताल तुमकां.
आनी नवे वरोस कुशाल बोरी नाताल तुमकां कुशाल बोरी नाताल तुमकां कुशाल बोरी नाताल तुमकां आनी नवे वरोस. Merry Christmas. Let us travel back to Bethlehem and share the story of the birth. 6व्या महिन्यात नाझारेत नावाच्या गालिलेंतल्या एका नगरान देवान गाब्रिएल दुताक एके सोयरीक जाल्ले आंकवारी सोशी धाडलो. दाविदाच्या घराण्यांतल्या एका दादल्या लागीं तिची सोयरीक जाल्ली. त्या दादल्याचें नांव सुजे आसलें आनी आंकवारीचें नांव मारिया. ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हळें, नोमान तुका देवाचे चोड अपुरबायेचे सर्वेस्पर तुझे सोवें आसा. हे ताचें उतर आयकून ती एकदम घाबरली आनी हें नोमान कसलें जायत तें चिंतूंक पडली. पूण देवदूतान तिका म्हळें, भियेव नाका मारये, तूं देवाचे अपुरबायेची. आयक, तूं गोरबेस जातली आनी एका पुताक जल्म दितली आनी जेजू हें नांव ताका दितली. तो व्हड जातलो आनी बोवर तो देव ताका आपलो पूत म्हणटलो. दोनूच उतरां. ह्या दिसांनी आमी क्रिस्मसाच्या कुशालकायेन आसां आनी क्रिस्मस म्हटल्यार कुशालकाय. हीच कुशालकाय जेजून आपल्या जल्मान हाडलेली आमी अनुभवल्या आनी अनुभवीत आसां. आमच्या गोरब्यान आमी ती समर्पिल्या आनी ही कुशालकाय आमकां दुसऱ्यांक परगटूंक धाडल्यात. हीच कुशालकाय आमची आयज ह्या कार्यक्रम करून सगळीं बरोबर आमी समर्पिता आनी जेजून हाडलेली कुशालकाय, जेजून हाडलेलो मोग आमी दुसऱ्यांक दिवंक शिकोवंक आमकां धाडटा. वचात आनी परगटात कुशालकाय जी जेजूच्या जल्मान आमकां मेवली ती सगल्यांक फावो जावं. हेंच जावनी आमचें क्रिस्मस आनी ही म्हजी धाकटीशी 2 उतरांची मॅसेज. हॅव नायस इवनिंग.
पयले सुवातेर आमी देव बरें करूं म्हणटा PPC पेट कॅट हाची आमची ऑर्गनायझींग कमिटी आसली हो प्रोग्राम ऑर्गनायज करूंक बाब मेल्सियाद एल्विरा एलिना आनी एफिना हांकां काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा आमचो फादर आयवो आनीक सगल्यांच्या नांवान आनीक खरेंच बरें हांगासर आयटम दाखोवंक ह्या फुटेमळ कुर्सामळ करमणे भाव भयणांनी हांगा आपले एफर्ट्स दिले स्किल्स दाखयले टॅलंट्स दाखयले तांकांय दिनवासता आनीक शेवटी आमचो कंपियर एल्विरा आनीक अलिना हांकां देव बरें करूं आनीक सगल्यांक तुमकां देव बरी रात हांव येता गुड नायट.